साहित्यिक निर्मणी जाल्या ताचो अक्षरगंध आज धाई दिकांनी परमळटलो अशी आस्त म्हाका आसा. तशीच लेखक एच मनोज हांकांय आसूंक जाय. आमी जेन्ना देवा म्हऱ्यांत उजवात लायतात तेन्ना त्या उजवातीचो परमळ वातावरणांत प्रसन्नताय हाडटा. त्या वेळार मन निर्मळ आनीक पावित्र्याचो अणभव करूंक लागता. साहित्य निर्मणी लेगीत अशाच प्रकारांतली एक. तिचो अक्षरगंध एका वाचका कडल्यान दुसऱ्या वाचका मेरेन पावूंक जाय, तेन्नाच त्या साहित्याचो दर्जो थारता. हांव देवयानी मिलन काडणेकर हांगा उपस्थित सगळ्या मानेस्तांक म्हजो नमस्कार आनीक माये मोगाचो येवकार. तुमकां सगळ्यांक बरी सांज आवडेता. बिंब प्रकाशन आनी लेखक एच मनोज आज पुस्तक लोकार्पण सुवाळो आयोजीत करतात. शाय आनी अंतरदृष्टी लेखक बाब एच मनोज हांचो लेखसंग्रह जो बिंब प्रकाशनान छापला. बाब मनोज एक हाडांचे शिक्षक, ताचे बरोबरूच ते एक कवी, लेखक, कविता विश्लेशक तशेंच पुस्तक परीक्षणा सारकिल्ले साहित्यीक प्रकार केळयतात. आपली एक खाशेली वळख कोंकणीच्या मळार तांणी निर्माण केल्या. शिक्षणीक मळार वावुरतना आयिल्ल्या कैक अणभवांच्या बळार शाय आनी अंतरदृष्टी जल्माक आयल्या. ह्या पुस्तकाचे सुरवातेक मनोज सरान चारोळी बरयल्या, जी वाचप्यांक हें पुस्तक खोलायेन वाचूंक उमळशीक लायतली हातूंत कसलोच दुबाव ना. शायेन चित्राव येत, अंतरदृश्टीन पळोव येत, निश्चयवान पुराय करूं येत एक सोबीत सपन. खरेंच शाय आनी अंतरदृष्टी वाचल्या उपरांत वाचक जर कांय तत्वां आपल्या जिणेंत लागू करीत तर लेखकाचे बरपाचें सार्थक जालें म्हणपाचें अशी आस्त मनांत बाळगून आमी कार्यावळीक सुरवात करतात. आयच्या प्रकाशन सुवाळ्याक मुखेल सोयरे भोवमानेस्त वसंत सैल, तेच प्रमाणे मानाची सोयरी मॅडम दिपाली नागेश नायक शाय आनी अंतरदृष्टी ह्या पुस्तकाक प्रस्तावना लाभिल्ली आसा. आनीक एक प्रतिभावान व्यक्ती प्रोफेसर सत्यवान नायक मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर आसात. ते ह्या पुस्तकाचेर उलोवप करतले. लेखक एच मनोज हांचे व्हडले भाव डॉक्टर रामकृष्ण हलर्णेकार एक शिक्षक आनी लेखक आमचे मदीं हाजीर आसात. बिंब प्रकाशनाचे प्रकाशक आनी मालक नामनेचे ज्येश्ठ साहित्यीक, बिंब मासिकाचे मुख्य संपादक भोवमानेस्त दिलीप बाब बोरकार. तांच्या प्रवास वर्णनाक तशेंच बाल साहित्याक केंद्रीय साहित्य अकादमीचे पुरस्कार फावो जाल्यात. मागता लेखक एच मनोज हांचे लागीं तांणी सगळ्या मानेस्तांक माचयेर घेवन येवन बसका घेवची म्हूण. काळखी रुपी दैत्य सुर्याच्या लख्ख प्रकाशान खंयचे खंय पळून वतात. मनशाचे जिणेंत येवपी काळखी संकटांक तोंड दिवपाक मनोज बाबाले लेख योग्य मार्गदर्शन करूंक सक्षम अशेंशें म्हाका दिसता. हालींच तांकां कोंकणी भाशा मंडळाचो शिक्षक पुरस्कार 2025 फावो जाला. सातत्यान कोंकणी खातीर वावुरपी मनोज बाबाक घरकान्नीचो सांगात लाभला. तशीच दोन रत्नां बाय मानसी आनी बाय मयुरी तांचे बळगे जावन आसात. मागता लेखक एच मनोज हांचे लागीं तांणी ह्या समयार येवकाराचे उलोवप करचें म्हूण. माचयेर हाजीर आशिल्ले भोवमानेस्त प्रोफेसर वसंत सैल, प्रोफेसर सत्यवान नायक, भोवमानेस्त दिलीप बाब बोरकार, म्हजे भाव रामकृष्ण हळर्णेकार, मॅडम दिपाली, मना काळजांतल्यान तुमकां येवकार दिता. तशेंच मुखार बशिल्ले तुमी म्हजे इश्ट कोंकणी मोगी आनी कोंकणी खातीर वावुरपी कितलेशेच जाण हांगा हाजीर आसात.
सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता. त्याच बरोबर हांव म्हजे मनोगती कांय उतरांनी उक्तायतलो. आतां पुस्तक शाय आनी अंतरदृश्टी हाचे बद्दल सांगचे जाल्यार शाय आनी अंतरदृश्टी हे मनांतले उमाळे. कसले उमाळे? जे उमाळे शिक्षण क्षेत्रांत म्हाका आयले, कांय बरे वायट अनुभव, ताजें तें चित्रण म्हळ्यार जाता. आनी जी चारोळी बाय देवयानी म्हळी, शाळेन चित्रांव येत, अंतरदृश्टीन पळोवं येत, निश्चयवान पुराय करूं येत एक सोबीत सपन. सपनां कोण पळयना? सगळे सपनां पळयतात, पूण सपनां ती पुराय जायना. उक्त्या दोळ्यांनी पळयल्लीं सपनां पुराय जातात. हांवें उक्त्या दोळ्यांनी पळयलां सपन अंतरदृश्टीचें, शाय आनी अंतरदृश्टीचें, म्हणून तें तयार जावंक पावलें. म्हाका याद आसा 1987 वर्सा हांवें शिक्षण क्षेत्रांत पावल दवरलें, पयलें पावल. त्या वेळार हांव 12वेक आशिल्लो, 12वी शिकतालो. एक अशेंच जाणटे किंवा ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ म्हणूं येता शिक्षक म्हाका म्हणूं लागलो, तुजो पयलो पिरियड मरे, आनी तो बी 10वेक. 10वेचे भुरगे आनी तूं हायट सारकी सेम मरे तुजी आनी तांची, दिसपाकूय ते तशेंच आसात. तूं ताका कसो हँडल करतलो सांग पळया म्हाका. हांवें म्हळें सर, तुर्ताक हांवें जो पाठ तयार केला, लेसन तयार केला, तो हांव वाचतां, मातशी तयारी करतां, मागीर तुमचे कडेन उलयना हांव. सांगपाचो मुद्दो म्हळ्यार कितें? अणभव. पूण जे आमी केन्नाच करूं ना, ते कांय गजाली आमकां अणभवाक आयल्या, तातूंतले थोडे मागीर बरोवप जालें. आनीक चड कांय उलयना, कितें उलोवपी जायते आसात. हें एक एग्जाम्पल, ही एक देख दिवन हांव मातसो मुखार वतां. आनी कांय पॅरंट्स, पालक येतात आनी कंप्लेन करतात भुरग्याच्यो, म्हजो चलो शिकना किंवा म्हजी चली शिकना. कितें करूं येता सर? म्हजें तांकां सांगणें आसता, शिकना न्ही, तो शिकता. तो फरक तुमकां कळना. एक काम करात, आतां येता तो आयतार तुज्या चल्या खातीर दी, फूल आयतार दी. बाकी हेर सगळें काम बंद कर. एक दीस तूं बंद दवर, तुजी सगळीं कामां बंद दवर, ताज्या म्हऱ्यान बस. तो कितें करता, तो कितें उलयता, ताजेर नदर दी, आनी मागीर म्हाका येवन मेळ. उपाय उपरांत सुचयतलो. आनी जेन्ना ती म्हाका परत मेळटा स्कुलान, ती म्हाका मेळूंक आयिल्ली आसना त्या वेळार, तें आनी कसल्या तरी कामां लागून आयिल्ली आसता. पूण जेन्ना ती म्हाका मेळटा, तिच्या तोंडा वयलो तो हांसो, शिक्षक जाल्ल्याचें समाधान म्हाका दिता. पळयात. म्हणटकच भुरग्यांक देख दितना ती पयलीं आमी आपणावपाक जाय. भुरग्यांक ब्लेम करप ना, तांकां वेळ दिवपाक जाय, वाचना कडेन तांकां ओडूंक जाय. परत एक फावट मना काळजांतल्यान येवकार, आनी देव बरें करूं. तुमची म्होवाळ उतरां मनाक भावली सर. देव बरें करूं. हांगा हाजीर आशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक मोगाळ उतरांनी सरान उपचारीक येवकार दिला. ताका धरून आतां आमी मानेस्तांक फुलां भेटयतात. मागता बाब रुद्रा हळर्णेकारा लागीं ताणें कार्यावळीचे मुखेल सोयरे भौमानिस्त प्रोफेसर वसंत सैल हांकां फुलां भेटोवची. मानाची सोयरी म्हूण हांगा हाजीर आशिल्ली मॅडम दिपाली नायक हांकांय फुलां भेटोवची. तेच परी माचयेर हाजीर आसात भोव मानादीक प्रोफेसर सत्यवान नायक हांकांय फुलांनी येवकार दिवपाक मागता रुद्रा हळर्णेकारा लागीं.
आता मागता बाब सार्थक मडकयकारा लागीं ताणें डॉक्टर रामकृष्ण हडर्णेकार हांकां फुलां भेटोवची म्हूण. बिंब प्रकाशनाचे मुखेली भोवमानेस्त दिलीप बाब बोरकार हांकांय फुलांनी येवकार दिवचो. मागता बाब सार्थक मडकयकारा लागीं ताणें उत्सव मुर्ती आनी अक्षर परमळ पसरावपी लेखक एच मनोज हांकांय फुलां भेटोवपाक. आयची सूत्रसंचालक बाय देवयानी हांकां फुलां भेटयता हांव. इश्टानो, ज्या खिणाची आमी वाट पळयतात तो खीण आयिल्लो आसा. वेदी वयले मुखेल सोयरे प्रोफेसर वसंत सैल, मानाचे सोयरे प्रोफेसर सत्यवान नायक, प्रकाशक आनी हेर मानेस्त हांचे लागीं मागता तांणी शाय आनी अंतरदृश्टी ह्या पुस्तकाचें विमोचन करचें. सगळ्या मानेस्तांक देव बरें करूं. भोवमानेस्त एच मनोज, शाय आनी अंतरदृश्टी खातीर तुमकां परबीं. ह्या सुवाळ्याक आमच्या मदीं उपस्थित आसात सुंदर अशे पुस्तकाचे मुखपृश्ठ चित्रावपी बाब सार्थक प्रसन्न नायक. मागता मुखेल सोयरे भोवमानेस्त प्रोफेसर वसंत सैल हांचे लागीं तांणी पुस्तकाची प्रत आनी मानचिन्ह दिवन बाब सार्थक प्रसन्न नायक हाचो भोवमान करचो म्हूण. पुस्तकाक सोबीत अशें नांव सुचोवपी मनोज सराची आदली विद्यार्थिनी सुलक्षणा गडेकर हांकां पुस्तकाची प्रत भेटोवंक मागता प्रोफेसर वसंत सैल हांचे लागीं. समाजकार्यांत सदांच फुडाकार घेवपी भोवमानेस्त वाल्मिकी नायक सर आमच्या मदीं उपस्थित आसात आनी आमच्या कार्याक तांणी हातभार लायला. मागता तांणी हो मान स्विकारचो म्हूण. देव बरें करूं सर. म्हजी मम्मी म्हणटा आज वाचनाची सुवात मोबायलान घेतल्या ती परत एक फावट पुस्तकांनी घेवंक जाय. शाय आनी अंतरदृश्टी सारक्या पुस्तकांची भेट पालकांनी आपल्या भुरग्यांक दिवन तांकां वाचना कडेन ओडूंक जाय. मनोज सरान आपली जापसालदारकी सांबाळल्या. आतां आमी अशीं पुस्तकां वाचून जिणें मूल्यां आत्मसात करून जिणें सोबोवचो यत्न करुया. आमचे मदीं ज्येश्ठ लेखक आनी आदले प्रोफेसर महाले उपस्थित आसात जांचें मार्गदर्शन मनोज सराक सदांच मेळटा. मराठी तशेंच कोंकणी साहित्यांत तांचें व्हड योगदान आसा. मागता मनोज सरा लागीं फुलां तुरो दिवन तांचो भोवमान करचो म्हूण.
देव बरें करूं सर. आतां मागता भौमानिस्ट प्रोफेसर सत्यवान नायक हांचे लागीं तांणी शाय आनी अंतरदृश्टी ह्या पुस्तकाचेर उजवाड घालचो म्हूण. शाय आणि अंतर्दृष्टी ह्या पुस्तकाचे लोकार्पण सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे भौमानिस्ट वसंत बाब सैल, ह्या पुस्तकाचे प्रकाशक दिलीप बाब बोरकार, मानाचे सोयरे दिपाली नागेश नाईक, मानाचे सोयरे भौमानिस्ट डॉक्टर रामकृष्ण हळणेकार, लेखक एच मनोज आणि म्हज्या मुखार बशिल्ले सगळे मानिस्त मनोज सराचे कुटुंबातले व्यक्ती, तांचे इश्ट मित्र, म्हजे इश्ट मित्र हांगासर आसा ते, तुमकां सगळ्यांक ह्या पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याक येवकार. शाय आनी अंतरदृश्टी हे एच मनोज हांचें पुस्तक कोंकणी साहित्यांत आज भर घालता. हो निबंधाचो झेलो आमच्या भेटीक आयला. एच मनोज हे कोंकणी साहित्याक नवे न्हय, तांची आतां मेरेन 3 पुस्तकां प्रकाशीत जाल्या. तातूंत एक कविता संग्रह आसा मनोभाव आनी 2 लेखसंग्रह निबंध संग्रह मन कळे फुलताना आनी नवी दिका. आनी आयज तांचें 3रे पुस्तक उजवाडाक येता, तें म्हळ्यार शाय आनी अंतरदृश्टी. ताका लागून मनोज सराक सगळ्यांत पयलीं हांव परबी फाव करतां. याद करात जेन्ना आमच्या कोंकणींत खूब उणें बरप जातालें आनी त्या वेळार शणै गोंयबाब आमकां आमकां पावले अशें म्हणल्यार अतिताय जावची ना. कारण कोंकणी साहित्यांत कांयच नाशिल्लें. त्या वेळार शणै गोंयबाब हे धांवून आयले. तांणी कोंकणी साहित्य फुलोवपाचो यत्न केलो, फुलयलें. शणै गोंयबाबान ही पेटयल्ली साहित्याची दिवली. नामनेचे विचारतज्ञ विचारवंत काकासाहेब कालेलकर हांणी नामनेचे साहित्यीक रवींद्र केळेकर हांकां एक गजाल सांगिल्ली. ती गजाल म्हळ्यार खंयची ती की शणै गोंयबाबान पेटोवन दवरिल्ली ही साहित्याची दिवली हाची तुवें जतनाय घेवची. ते दिवलेत सद्दां इल्लें इल्लें तेल घालीत रावचें आनी वात सारीत रावचें. हें एकूच जर काम तुवें केलें जाल्यार एक दीस थंय सरस्वतीचें कोंकणी सरस्वतीचें देवूळ उबें जातलें. आनी आज ती काकासाहेब कालेलकराची उतरां खरी जाल्या. कारण रवींद्र केळेकरान आपलें आयुश्यभर कोंकणी साहित्या खातीर तन मन धन अर्पून ती कोंकणी साहित्याची दिवली तांणी पेटयत दवरली. आनी आज आमच्या मुखार एक व्हडलें देवूळ, साहित्याचें देवूळ, कोंकणी साहित्याचें देवूळ तयार जालां. ह्या देवळांत कितलेशेच साहित्यीक आपले झेले घेवन आतां येतात. आनी आज एच मनोज हांगेलें शाय आनी अंतरदृश्टी हें पुस्तक ह्या देवळांत पावलां अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. शाय आनी अंतरदृश्टी हें निबंधाचें पुस्तक म्हणल्यार चिंतनशील विचाराची 287 पानांची गडगंज तिजोरी. हे तिजोरेंत पयशे ना, पूण पयशाच्या मोलाचे, भांगर शिंगर माणका मोतयाच्या मोलाचे आचार विचाराचे रसायन खचखचून भरला. जो कोणी तिजोरी उगडटलो तो सासणाचो वैचारीक गिरेस्त जातलो. कितें आसा हे तिजोरेंत? 67 तरेची मोलादीक रत्नांची माळ हे तिजोरेंत तुमकां वाचूंक मेळटली. लेखकाच्या अणभवांचे गाथोडे ह्या पुस्तकांत आसा.
तरणाट्यांक मार्गदर्शन ह्या पुस्तकात मेळटले एक आगळे वेगळे शैलीन मायेन विद्यार्थ्यांक दाखयल्ल्यो 9 वाटो ह्या पुस्तकात आसा. पालकांच्यो जबाबदाऱ्यो आनी तांकां पडिल्ल्या प्रश्नांच्यो जापो ह्या पुस्तकांतल्यान तुमकां मेळटल्यो. समाजातले ज्वलंत प्रश्न आणि समस्या देखीक बेकारी उच्च शिक्षित आमचे लोक जाल्यात पूण नोकऱ्यो ना अशे तरेच्यो ह्यो समस्या तुमकां ह्या पुस्तकात पळोवपाक मेळटल्यो. ह्या समस्यांचें समाधानूय ह्या पुस्तकांतल्यान वाचूंक मेळटलें. देशप्रेम मोनजाती विशींचो कळवळो मनशा मजगतीची नाती मनशाचेर जाल्ले संस्कार सैमाची व्हडविकाय सैमाचो इबाड विध्वंस पर्यावरणाची राखण आणि हे पर्यावरण जपपा खातीर केल्ले उपाय प्रदूषण गोंयचो समाज संस्कृती गोंयची व्हडवीक कितें ना ह्या पुस्तकात. कोंकणी भाशेची व्हडवीक कोंकणी साहित्यिकांची व्हडवीक शिक्षकाची भूमिका आणि विद्यार्थ्यांची कर्तव्यां नवे तंत्रज्ञान आणि आयची पिळगी पुस्तकांचे महत्व अशें खूब कितें कितें ह्या पुस्तकांत तुमकां पळोवपाक मेळटलें वाचपाक मेळटलें. ह्या पुस्तकात बरोवप्याच्या तीक्ष्ण नदरेंतल्यान समाजातल्या सगळ्या विशयाचेर चिकित्सक नदरेन केल्ले भाश्यय तुमकां पळोवपाक मेळटलें. समाजातल्या प्रत्येक विशयाचेर कितें ना कितें तरी सांगपाचें हे पुस्तकांत आसा. समाजभान आशिल्लो लेखक ह्या पुस्तकांत लेखकान मुखेलपणान तरणाटे पालक आनी विद्यार्थ्यांक नदरे मुखार दवरून बरप केला. शिक्षक एच मनोज मदींच आपली तकली वयर काडटा. तरणाटे सामकार प्रचंड आव्हानां आसात समस्या आसात. ह्यो समस्या सुटावे करपाचो कानमंत्र किंवा वाटो म्हण येता आमी हे तरणाटे हे फायचे आधारस्तंभ ताजी काळजी घेवपाची आमची पयली जापसालदारकी आनी हे जापसालदारकेक पयस धांवू नाका असो मोलाचो सल्लो लेखक आमकां ह्या तरणाट्यांक दितात. विद्यार्थी हो एक म्हत्वाचो घटक. ताका जसो घडयतलो तसो तो घडटलो. एक निरोगी पिढी घडोवपा खातीर शिक्षकाची भूमिका खूब म्हत्वाची. शिक्षक सर्वगुण संपन्न बरो वागलो जाल्यार भुरगीं तशी जातली हें बी आमकां ह्या पुस्तकांतल्यान पळोवपाक मेळटलें. बऱ्या संस्काराची जाणविकाय शिक्षक विद्यार्थी ह्या गोड नात्याची चर्चा जायते कडेन ह्या पुस्तकांत आमकां पळोवपाक मेळटली. पालक हो एक घटक ह्या पुस्तकाचो. विद्यार्थ्यांक किंवा तरणाट्यांक योग्य दिखा दाखोवपाचें काम फक्त शिक्षकाचें न्हय ते पालकांचेंय बी आसा. भुरग्यांक आपले निर्णय घेवपाची मेकळीक पालकाची मानसिकताय पळोवपाची गरज आनी पालकांक योग्य मार्गदर्शनाची गरज बरोवपी हांगासर उक्तायता. लेखक मनोज सर हे वेवसायान शिक्षक म्हणटकूच सांगपा सारकें उलोवपा सारकें खूब कितें आसता. विद्यार्थ्यां वांगडा सुमार 3 दशकां सारपी ह्या लेखका कडेन शाळेंतल्यो जायत्यो गजाली आसतल्यो. विद्यार्थ्यां वांगडचे अनेक अणभव गाठीक आसतलेच. ताका लागून तांचे वर्गांतले अणभव लेखकाच्या पुस्तकांत येना जाल्यार अजापूस. शिक्षण जीवन मूल्य चिंतन मनन ह्या सगळ्या गजालींचो आस्पाव करून मनोज सरान आमच्या मुखार दवरला तें सुंदर अशें वैचारीक निबंधाचें पुस्तक. शिक्षक ह्या नात्यान विद्यार्थ्यांक शिकयतना तांकां नकारात्मक जिणे कडल्यान पयस रावपाचो सल्लोय ते दिता. दुसऱ्यांक कितें सांगचें पयलीं आपणे त्यो गजाली आचरणांत हाडप हे हाडपाक जाय हे विचारसरणीक तांणी आयुश्यभर पाळो दिला. आपल्या सरभोंवतणी जें कितें घडिल्लें आनी घडटा ताजेर स्पश्टपणान आपले विचार तांणी मांडल्यात. मुखार कितें घडूं येता
ताचोय ते अदमास घेता. लेखक आपल्याक जे सांगपाचें आसा ते दाखय लिपय करिनासतना स्पश्टपणान आनी तितल्याच तटस्थपणान आमच्या मुखार मांडटा. अशे तरेन शाय आनी अंतरदृश्टी पुस्तकाच्या नांवा प्रमाण जें कितें घडलां तें हे शाळेन टिपलां. शाय म्हणल्यार विचार, भावना आनी अनुभव व्यक्त करपाचें माध्यम. अंतरदृश्टी म्हणल्यार मनाच्या खोल गाभाऱ्यांतल्यान आयिल्लें आकलन. ती विचारांची मूळ प्रेरणा जांच्या मनांत अंतरदृश्टी आसता तोच शाळेच्या माध्यमांतल्यान सत्य, संवेदना आनी अनुभूती प्रकट करूंक शकता असो आशय हे पुस्तक व्यक्त करता. ताका लागून शाय आनी अंतरदृश्टी हे पुस्तकाक हे नांव बेस बरें सोंपता अशें हांव म्हणेन. बाळगुया देश अभिमान हो एक निबंध आमी पळोवया. हाचेर हो निबंध जो आसा हे बरप जे आसा ते बरप म्हळ्यार देशभक्तीपूर्ण चिंतनशील आनी सामाजीक चेतना जागृत करपी अशें बरप आसा. बरोवप्याची राष्ट्र पयली ही भुमिका हांगासर स्पश्ट आसा. दर एका भारतीयाच्या मनात देशप्रेमाची भावना जागयल्या. स्वातंत्र्याची 75 वर्साच्या प्रवासाक केंद्रस्थानार दवरून भारतीय समाज, शिक्षण, पर्यावरण, भ्रष्टाचार आनी तरणाट्यांच्यो अडचणी हांचो सर्वांगीण विचार तातूंत केला. ह्या लेखांतल्यान स्वताच्या जबाबदारीचें आत्मपरीक्षण केलां. तरणाट्यांचे ज्वलंत प्रश्न आसात. तरणाट्यांचे शक्तीचो, उर्जेचो, मनीसबळाचो योग्य उपयोग करपाचो म्हत्वपूर्ण विचार ह्या लेखांतल्यान तुमच्या मुखार लेखकान दवरिल्लो आसा. त्या भायर पर्यावरणाचो विचार घोशणे पुरतो ना, तो आचरणांत हाडपाचोय उलो तातूंत तांणी दिल्लो आसा. देखीक स्वच्छ भारत अभियान कितले राबयता. विचार बदलचे पडटले. चलता है प्रणाली बंद जावची. भ्रष्टाचार आळाबंदाक हाडप गरजेचें अशे साबार लेख, अशे साबार विचार ह्या पुस्तकांतल्यान ह्या पयल्या लेखांतल्यान बरोवप्यान मांडिल्ले आसा. आनी एक लेख आसा, आनी एक बरोवप आसा, सुसंस्कृत पिळगी घडोवप काळाची गरज. हो संदेश आयच्या काळात गरजेचो. समाज बदलत आसा. नवे पिळगेक संस्काराची गरज आसा. बरोवप्यान भूतकाळ, वर्तमान काळ आनी भविष्य हांचो सांगड घालून आयचे पिळगेची वागणूक, पालकांची जबाबदारी आनी समाज रचनेचो सखोल विचार अभ्यास ह्या बरपांतल्यान केला. ते खातीर अभिमान्य शिवाजी, स्वामी विवेकानंद, साने गुरुजी हांचेर तांच्या घरच्यांचे जे संस्कार ल्हानपणासावन जाल्ले तांचेर भाश्य केल्लें आसा. शिक्षण आनी संस्कार हांचो बरे तरेन मेळ बसयलो जाल्यार ताचो लाव मनीस जाती वांगडा हेर जिवांक आनी वनस्पतींक लेगीत जाव येता. ही लेखकाची उतरां आसा. कितें सुचयता ह्या लेखांतल्यान? शिक्षणांतले संस्कार मोनजात आनी सैमाची राखण करपा खातीर हो विचार खूब प्रेरणादायी आसा. घरच्या लोकांचो सहवास आनी आमकां मेळटलो. रासवळ कुटुंबांनी संस्काराक जो वाव आशिल्लो ते आयचे पिळगेक मेळना. ही खंत लेखकान ह्या आपल्या बरपांतल्यान व्यक्त केल्ली आसा. दर एके पिळगेन मुखावेले पिळगे मेरेन जाता तशे संस्कार पावोवचे अशें बरोवपी सांगता. मनीस कार्यान व्हड जावपाक, जैतिवंत जावपाक संस्कार म्हत्वाचे मानता. म्हणून हो लेख खूब प्रेरणादायी आसा. लिकलिकीत तारे नांवाचो आनी एक वाचपा सारको निबंध हातूंत आसा, बरप आसा. विचार, भावना आनी प्रेरणा अशा 3 घटकाचो संगम दाखोवपी हो लेख म्हणल्यार लिकलिकीत तारे. समाजांतल्या 2 महान व्यक्तिमत्वांक तो ओपला. हे 2 कोण महान व्यक्तिमत्व? एक आवय आनी दुसरो शिक्षक. बरोवपी मनोज सरूय शिक्षकूच. आवय आनी शिक्षक ह्या दोगांयकूय लिकलिकीत ताऱ्याची उपमा दिवन तांच्या मार्गदर्शक आनी प्रकाशदायी भुमिकेचे सुंदर रितीन तातूंत तांणी भोवमान केल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. आवय आनी शिक्षक हे दोगूय मनशाचें व्यक्तिमत्व घडोवपी
आनी तांच्या जिणेक योग्य दिशा दिवपी 2 लिकलिकीत तारे. बरोवप्यान आवय ही पयली गुरू अशें सांगून तिच्या संस्कारी आनी मोगाचे भुमिकेचेर उजवाड घाला. शिक्षक हो समाजाचो केंद्रबिंदू आशिल्ल्यान ताजे वागणुकीचो परिणाम भुरग्यांचेरय कसो जाता तें सांगलां. शिक्षक म्हणल्यार भुरग्यांचो तारो जावन आसा. जितलो तो तारो लिकलिकतलो तितलीच लिकलिकसाण ताच्या विद्यार्थ्यांचेर पडटली अशें सांगून शिक्षकाचें म्हत्व ह्या लेखांतल्यान विशद केल्लें आसा. जर्मनींतल्या शिक्षकांक मेळपी चडावत पगाराचो उल्लेख बरोवप्यान केला. तो अप्रत्यक्ष रितीन भारतीय शिक्षण पद्दतीक केल्लो प्रश्न काय कितें असो प्रश्न पडटा. हो लेख जो आसा तांगेलो तो दरेकाक अंतर्मुख करता. यश, शिस्त, संस्कार आनी आत्मविश्वास ह्या सगळ्या गजालींचें मूळ ह्या 2 व्यक्ती मदीं आशिल्ल्याचो संदेश लेखकान प्रभावी रितीन ह्या लिकलिकीत तारे ह्या आपल्या निबंधांतल्यान मांडिल्ले आसा. आनी एक लेख आसा उतार पिराय जिणेचो म्हत्वाचो हिस्सो. उतार पिरायेचें सुंदर आनी वास्तव चित्रण लेखकान मनशाचें आंतरीक सौंदर्य, ताची भलायकी आनी आरोग्यदायी जिवनशैलीचो विचार हे अत्यंत जिवाळ्यान केला. समाज भायल्या सौंदर्या कडेन चड लक्ष दिता पूण खरी सोबीतकाय मनशाच्या मनात आसता. ही बरोवपीची कल्पना प्रभावी आसा. कांय काणयो सांगून ही जी कल्पना आसा ती तांणी स्पश्ट केल्ली आसा. देखीक बिरबलाची गोश्ट तुमी वाचचे निबंध सुंदर आसा. बिरबलाची गोश्ट तांणी सांगिल्ली आसा. खाणा जेवणाचो फावो तो परिणाम जातलो जाल्यार बरी न्हीद मेळपाक जाय, मन स्वच्छ आसूंक जाय. हीच मनाची अंतर्दृश्टी काय कितें. जाणटे मेरेन निरोगी उरतले जाल्यार आतांच भुरग्या अवस्थेंतूच ही आंतरीक सोबीतकाय राखून दवरूंक जाय हे लेखक आमकां सांगता. जेवण खाण घेतलेंच म्हणून जायना. निरोगी उरपाक मात मन धादोशी जावंक जाय, बरी न्हीद पडूंक जाय. तशें जालें ना जाल्यार मनाचेर परिणाम जावन दुयेंसां वयर सरतली हो विचार लेखक आमच्या मुखार दवरता. आनी एक सुंदर लेख तातूंत आसा तो अपयश हो जैताचो पयलो पावडो. कश्ट केल्यार यश मेळटलेंच हो संदेश ह्या लेखांतल्यान आमकां मेळटा. सकारात्मक गजालींचो विचार करपाचो सल्लो आमकां लेखक दिता. भुरग्यांची परिक्षा जांकां बरे गूण मेळटा तांचें कौतूक जाता परिक्षे वेळार. जे फेल जाता तांकां दुख्ख जाता, ते निराश जाता. अपराधीपणाची भावना तांच्या मदीं तयार जाता. शिकवण भुरग्यांनी यश अपयश पचोवंक शिकचें ही शिकवण लेखक आमकां बरोवपी ह्या लेखांतल्यान दिता. पालकांनी तांकां समजून घेवंक जाय हें बी आमकां कळटा. फेल जाले म्हणून तांकां हिणसावचें न्हय. पयले फावट नापास जाले जाल्यार दुसरी संद आसता, धीर सोडचो न्हय हे लेखक आमकां सांगता. नापास जावप म्हणल्यार जैताचो पयलो पावडो. कश्ट केल्यार यश मेळटलेंच हे लेखक आमकां तातूंत सांगता. आनी ताच्या खातीर चार्ल्स डार्विन किंवा हाचें एक उदाहरण ताणें दिल्या. पुणून संवसारांतले खुबशे लेखक अशे व्हडले मनीस सुद्दां पयले फावटी अपयश तांच्या पदरात पडला पुणून तांणी जैत मेळयला. तातूंत APJ अब्दुल कलाम सुद्दां हांचें सुद्दां उदाहरण आमी घेवं येता. थॉमस एडिसन जाणें बल्बाचो सोद लायलो, अब्राहम लिंकन, हे सगळे आयुश्यांत सुरवातीक खंय ना खंय तरी आपल्या जिणेंत नापास जाले अशें म्हणिना हांव, पुणून ते अयशस्वी जाल्या पूण तातूंतल्यान तांणी जैत मेळयला. सो कश्ट केल्यार यश मेळटलें ही शिकवण लेखक आमकां तातूंतल्यान दिता. ही शाय आनी अंतर्दृश्टी ह्या पुस्तकांतल्यान सामाजीक, सांस्कृतीक आनी मानवी जाणीवांची गरज प्रभावीपणान व्यक्त जाल्या. दर एक बरप जे वेगवेगळ्या विशयाचेर आदारीत असलें तरी सगळ्या लेखांचो केंद्रबिंदू मनीस, ताजें जगणें आनी ताचें राहणीमान हाच्या भोंवतणी आसा. आपल्या चिंतनशील अशा शब्दांतल्यान समाजाचें बदलतें चित्र, भावनीक गुंतागुंत आनी मानवी मुल्यांचो सोद ह्या पुस्तकांतल्यान बरोवप्यान घेतिल्लो आसा. लेखकाची नदर जी आसा ती संवेदनशील आनी मानवतावादी आसा. तो मनशाच्या सुखदुख्खात, संघर्शात
खोशेत जिणेचो अर्थ सोदता. समाजातले बदल, शिक्षण, संस्कार, नाते, संबंध आणि संस्कृती या विशयाचेर चिंतनशील दृश्टिकोन ह्या पुस्तकांतल्यान बाळगिता आणि बरोवपी आधुनिकते कडेन सकारात्मक नदरेन पळयता तशी गरजूय व्यक्त करता. हे पुस्तक कोंकणी साहित्यातल्या वैचारीक लेखन परंपरेक बळकटी दिता. खुबशे लेख आसा. रविंद्र बाबाचेर लेख आसा, मनोहर बाबाचे कवितेचेर लेख आसा. गोंयचे लोकसंस्कृतीचे परंपरेचो, सैमाचो आनी मानवी मुल्यांचो संगम ह्या पुस्तकांतल्यान दिसता. विचार प्रवर्तक आनी वाचकांक अंतर्मुख करपी हे लेख फक्त वाचना खातीर न्हय तर आत्मपरीक्षण करपा खातीर गरजेचे थारूं येता अशें हांव म्हणटा. शाय आनी अंतरदृश्टी हें पुस्तक तुमी मुजरत वाचात. खूब कितें मेळटलें तुमकां तातूंत. मनोज सराची जी शैली आसा, लेखन शैली आसा, म्हणजे प्रत्येक लेख ताणी बरयल्या तातूंत समस्या आसा. पुणून ह्यो समस्या खुबदां आमी लेखक, आमकां एक लेखकाक संवय आसा, तुमच्या मुखार आमी प्रश्न घालता आनी जापो तुमकां सोदूंक लायता. मनोज सरान अशें करूंक ना. मनोज सरान जे लेख बरयल्या ते लेख ताज्यो जापोय बी ताणी दिल्या. म्हणजे तुमकां एट द एंड म्हणजे लेख सोंपल्या उपरांत आमकां खंय सोदपाक वचपाची गरज ना. तकलेचेरूय ताण येना. ताका लागून हें पुस्तक खूब सुंदर जालां. तुमी म्हजी 2 उतरां शांतपणान, शांत चित्तान आयकलीं देखून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मनोज सराकूय हांव तांचे खूब उपकार मानता की आज तुमच्या मुखार उबो रावन म्हाका 2 उतरां उलोवपाची म्हाका तांणी संद दिली. तुमकां देव बरें करूं सर. खूप सुंदर तरेन तुम्ही आपले विचार मांडले. शाय आणि अंतरदृष्टीचे प्रकाशक, केंद्रीय साहित्यिक पुरस्कार लाभिल्ले अशे भोवमानेस्त ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठ साहित्यिक दिलीप बाब बोरकार हांचे लागीं उलोवप करचें म्हूण हांव मागतां. चड उलोवचो ना, 5 मिनटां उलयतलो. वेदी वयले मानेस्त आनी मुखार बशिल्ले सगळे मनोजाचे इश्ट मित्र घरचे सगळे, हांव मनोजाचेर तसो प्रेम करता. कित्याक मनोजाक हांव म्हजे भितर पळयता. कित्याक त्या मनोज ज्या वयाचेर बरोवंक लागलो, जावं मनोज जें काम करता तें काम हांव करीत आयलां पयले पासून. आमकां एक समाज जाय आनी त्या समाजा खातीर वावुरपी लोक जाय. मनोजाचें हें पुस्तक हांवें प्रकाशीत केलें. मनोज सातत्यान बरयता, त्या खातीर हांव मनोजाचे उपकार मानिना. मनोजाचे उपकार हांव इतल्याच खातीर मानता की मनोजान म्हाका तुमचे सारके लोक भेटयले जे आज हॉलान हांगा बसल्यात. आनी जर म्हाका मेळूं नाशिल्लो, ताजी पुस्तकां जर हांव छापी नाशिल्लो जाल्यार तुमी म्हाका केन्ना मेळूंकूच पावचे नाशिल्ले. म्हजे वाचक वर्ग खूब आसा, पूण वाचक वर्ग जो आसा तो पयसुल्ल्यान वळखता. लागशिल्ल्यान वळखुपी जे आसात पळय ते तुमी. पंडीत जवाहरलाल नेहरू म्हणटालो, टेल मी युअर फ्रेंड्स देन आय वील टेल यू वॉट यू आर. तुमी तुजे मित्राचें नांव म्हाका सांगात, मित्र कोण तें सांगात, मागीर हांव सांगता तूं कोण तसो. आगेले मनोजाचे मित्र जे तुमी सगळे बसल्यात ते जेन्ना हांव पळयतां तेन्ना म्हाका कळटा मनोजाक हांव वळखलां, ताचे वयल्यान हांव तुमकां वळखूंक पावलां. म्हणटकच तुमी कशी आसात तेन्ना तुमच्या मुखार एक 5 मिनटां उलोवपा सारको आनंद आनी दुसरो आसचो ना. हांव तसो जातीवंत प्रकाशक न्हय, तसो हांव वेवहारी न्हय. आनी दुसरो प्रस्न म्हणल्यार हांव कोण तेवूय म्हाका खबर ना. हांव म्हजेरूच संशोधन करतां. हांव कोण? हांवें आयुश्यान खुबश्यो भानगडी, तसो भानगडी करपाक तसो हुशार, खुबश्यो भानगडी केल्या. मार खाला, म्हाका पांयांक वयर बांदून हुमकळयला पुलिसांनी, 3rd डिग्री मॅटर म्हणटात ताका. तशें खुबशे हे केल्यात. हांवें खुबशें बरयलां. आज हांव मराठींतलो लोकप्रिय लेख मुंबयच्या पुण्यनगरी हाका म्हजें रेगुलर बरोवप चालू आसा. खुबशे लोक बरयतात. पूण तें बरोवप, मराठींतल्यान बरोवप, इंग्लिशींतल्यान बरोवप हें हांव अशें एक गरज म्हूण सांगता. पूण हांव कोंकणींतल्यान बरयतां. तुमकां जें दिसतलें हांव मॅट्रीक मेरेन मराठींतल्यान शिकलां. म्हजो भाव नंदा बोरकार हो 4 मराठी स्कुलां चलयतालो. प्रायमरी स्कुलां जाली उपरांत हायस्कूल शिकोवपाक ना म्हणून
मोहन रानडे, माधव गडकरी बी सगळे येवन तांणी एक संस्था स्थापन केली आणि मराठी भाशा अशी कितें तरी हें करून आणि ताणें कुमार जुंव्या मागीर विर्नोडे काय ती साडी खंय तरी वजरी अशें खूब करून हें आनी नेवऱ्याक थंय हांव मॅट्रीक मेरेन शिकलो मराठींतल्यान. हांव मनोज सारकें पुस्तक बरयता पळय ताका सपोर्ट करता हांव. कित्या खातीर आमचे मदीं खुबशे लेखक आसात हांगा आमचे डॉक्टर प्रदीप बोरकार आसा, नारायण महाले आसा आनी खूब जाणांची नांवां हांगा घेना हांव. पूण बरयता कित्या खातीर बरयता, आमकां एक बरो समाज जाय. आज समाज खंय पावला तुमी पळयतात. आज आमकां टॉलरन्स सोंसणीककाय म्हणटी नाच. काना स्विगी वालो काना मोबायलान वता ताका अशें पळयल्यार पुरो तो मोबायल करता हिंदींतल्यान गाळी मारता. अरे हांव गोंयकार मरे, कमीत कमी गोंयांत तूं नोकरी करता धंदो करता कोंकणींतल्या गाळी शीक, 4 गाळी मार म्हाका. त्यो ना, हिंदींतल्यान गाळी मारता. हांवें फक्त तुका पळयलां, हांवें जर तुका म्हणजे कितें करता काय म्हणून ना असो कट मारून गेलो. कोणाक पाशियेंस ना, कांयच ना. म्हणटकच आमकां बरो समाज जाय. बरो समाज घडोवपा खातीर आमच्या सारक्या मनशांनी तिका दाखोवपाक जाय आनी बरोवपाक जाय. आतांच आनी कोण हुस्को काडलो कोण वाचता काय म्हणून लोक वाचतात. म्हजे वाचक भरपूर आसा, सांगलें कांय ना. लोकांक बरें दिवपाक जाय. हाजे सारकें जर हाजी विद्यार्थ्यांनीच जर हें पुस्तक वाचलें आनी मनोजा सारको फक्त एकूच विद्यार्थी जर समाजान घडलो जाल्यार हो विद्यार्थी दुसरे समाज घडोवपाक शकता. आमी ह्या संवसारांत आयल्यात पळय ते एक प्रवाशी म्हणून आयल्यात. आमी केन्ना तर आयिल्ले हांगा आमकां हो प्रवास पण वचूंक जाय आनी ह्या प्रवासान जर आमच्या तोंडार हांसो खेळयत आमी मुखार मेळटा ताका 2 बरी उतर सांगली जाल्यार समाज आनंदीत जाता आमचो. लोकां कडेन उलयात हें करतात. बरो समाज घडोवपाक जाय आमकां. तो आमी घडोवपाचो हो म्हजो ल्हानसो प्रयत्न आसा. आनी हांव कितें करतां हेंच करीत आसता. म्हाका वेव्हार कळना कांय ना. हांव बरयतां, 2 उतरां लोकांक सांगता. म्हजे चडांत चड मित्र आसात. आतां मनोज म्हाका म्हणपाक लागलो पुस्तकाचें प्रकाशन करूंक जाय. अरे बेगीन कर नाल्यार लोकांनी वाचून सोंपली पुस्तकां. मागीर कितें प्रकाशन करता केन्ना करूं. हांवें सांगलें बरें तुका हांव दीस सांगता. नरकासूर जावं न्ही, मागीर दिवाळी जावं न्ही. कित्याक हांगा तूं बरयलां पळय तुवें समाजान नरकासूर जल्माक येवपाक फावना म्हणून तुवें बरयलां. जेन्ना नरकासूर जाले उपरांत कळटलें की पुस्तकां हे नरकासुराक केन्ना लासपाचो. मागीर दिवाळी. मनोजाचेर अशेंच प्रेम करात. मनोज जें कितें बरयता पळय तें वाचात. मनाचेर थोडो परिणाम जाता आनी ती उतरां तुमच्या भुरग्यांक हांगा सांगात. ल्हान म्हाका मजा दिसता, बरें दिसलें ही भुरगीं. आतां हांव म्हजें पणजे जर प्रकाशन केल्लें जी हाजे कडेन पावल्यात वयर हाजे कडेन पावल्यात पळय अशें एक 10-15 लोक आसात कुटत येता. हांगा पळय तरणी भुरगीं सामकी म्हणून बरें दिसता. आसा म्हणून हें आसा. तर अशें कित्याक असलें पुस्तकाचें प्रकाशन बी आतां कोणाक नाका अशें. पण हांगा हे तुमी आयल्यात मनोजा खातीर आयल्यात. आनी मनोज तुगेलें हें काम हें अशेंच चालू दवर. म्हाका फुडल्या वर्सा जेन्ना हांव नवें पुस्तक तेगेलें हांवें घेवन येतलो तेन्ना म्हाका आनी अशें नवे भुरगे हे मातशें 1 वर्सान व्हडले जाल्ले आसतले अशें तेन्ना हांव म्हजी शाणपणाची 2 उतरां सांगतलो ती आयकुपाक येवचें. आनी देव बरें करूं. तुमची उर्बा दिवपी उतरां आमकां सगळ्यांक नवी दिका निश्चित दाखयतली असो म्हाका विश्वास आसा. आयच्या सुवाळ्याच्या मुखेल सोयरे भौमानिस्ट प्रोफेसर वसंत सैल कोंकणी मळार प्रतिभावंत लेखक म्हूण नांव मेळयलां. ते फाटलीं साबार वर्सां गोंयच्या शिक्षणीक आनी सामाजीक मळार सक्रीय पद्दतीन कार्यरत आसात. एक शिक्षक म्हूण विद्यादानाचें पवित्र कार्य करता आसतनाच कोंकणी साहित्याच्या माध्यमांतल्यान समाज घडणेचो ताणें देखदिणो वावर केला. तांच्यो स्वतंत्र साहित्य कृती प्रकाशीत जाल्यात. ते भायर तांच्या विविध विशयावयले लेख आनी कथा वेगवेगळ्या नेमाळ्यांतल्यान उजवाडा आयल्यात. तांच्या कोमूल हे कादंबरीक गोवा कोंकणी अकादमी 2024 वर्साचो सर्वोत्कृश्ट साहित्य पुरस्कार आनी कोंकणी भाशा मंडळ गोंय 2023 चो सर्गेस्त रॉक बरेटो यादिस्तीक पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. भौमानिस्ट वसंत सैल जुवारी नगराच्या MES महाविद्यालयाचे आदले वाणिज्य विभागाचे मुखेली आनी उपप्राचार्य जावन आसले. मागता मुखेल सोयऱ्या लागीं ताणें आपले उलोवप करचें म्हूण. सगळ्याक नमस्कार. हांगा आयज मनोज बाबाचें 4थें पुस्तक मनोज ह्या नांवान बरयतात ते. सगळ्यात पयलीं हांव तांकां
परबी भेटयता, अभिनंदन म्हणटा आनी अशीच बरी पुस्तकां ताणें बरोवची आनी आमच्या मुखार हाडची अशें आस बाळगयता. हांगा पुस्तका बद्दल विस्तारान उलोवप जालें. सत्यवान बाबान जरी सांगलें की आपूण पुन्हा कांय सांगू शकलो ना, पूण ताणें पुस्तकांतलो म्हळ्यार ते 67 लेख आसात तातूंतलो मर्म जो आसा तो बऱ्या भशेन आमकां समजावून सांगिल्लो आसा. आनी जशें आमकां बोरकर बाब आमच्या दिलीप बाबान सांगलें की हो आनी कित्याक उलोवंक येयला अशें म्हाजे बाबतीकूय जावूं शकता, पण म्हण हांव जरा काळजी घेता आनी म्हणटा की चड उलोवप ना. खंय तरी म्हाज्या मिसेसीन बी सांगिल्लें आसा हिंगा घरकान्न आसा चड उलोवच नाका, लोक म्हणटा मागीर आनी कितें जाता म्हणून. पण हो म्हाका सन्मान दिल्लो आसा, मान दिल्लो आसा, त्या मानांत हांवें म्हाका म्हाजी एक जबाबदारी आसा. आय हॅव टू एक जस्टीस करूं जाय म्हूण 4 गजाली उलोवंकच जाय. पुस्तका बद्दल जास्त उलयना, अंतर्भाव आयिल्लो आसा. सत्यवान बाबान आपल्या गिन्यानाचे अंतर्भाव गिन्यानान आनी आपल्या ते अंतर नदरेन ह्या पुस्तकात कितें आसा तें सांगलां. इतलें सुंदर आंतरराष्ट्रीय स्टँडर्डाचें पुस्तक हें आसा. आनी ह्या पुस्तकांतलो जो जेन्ना हांवें पळयलें अरे एक दोळो आनी दोळ्यांतल्यान ती विजन नदर पडटा, डीप खोलायेन नदर पडटा आनी थंय कोण दिसता, ज्या भुरग्यान हे जे चित्र काडिल्लें मुखप्रश्न तयार केल्लो आसा हांगाच आसा तो, हांगा सार्थक नायक. इतलो ल्हान भुरगो कितले खोलायेन विचार करून पुराय पुस्तकाचो मर्म ह्या दोळ्यांतल्यान त्या फोकस जो गेला त्या भुरग्याचेर. कोणासाठी हें पुस्तक आसा की भुरगीं घडयच्या आमचो फुडार, भुरगीं आमची ही जी भुरगीं आसा ते आमचे फुडार, ताजेचेर ही नजर आसा. आनी हाजे श्रेय कोणा बिंब प्रकाशन म्हळ्यार आमचे बोरकर बाब बिंब प्रकाशनाचे सर्वे सर्वा, आमचे कोंकणीतले ते पितामह म्हणटा हांव. इतले व्हड लेखक आसात, सातत्यान बरयतात, बिंब स्वता अशें चलयतात की ताणें हे पुस्तकांत इतले सगळे आपले घालून हें पुस्तक तयार केल्लें आसा. आनी ताजे नंतर सकयल पळयता हांव जेचो माथाळो जो आसा, जो टायटल जो आसा थंय पळयला शाय आनी अंतरदृश्टी. इंग्लिशींत एक म्हण आसा, पेन इज मायटर दॅन गन. हांव म्हणटा ते पेन म्हणटा ते पेन इज मायटर दॅन गन. हांव म्हणटा ते पेनीत ते शाय आसता. पेन हे जे आसा ते एक साधन आमकां बरोवचे साठी, तेतूंत भितर शाय आसा आनी त्या शाळेंत म्हळ्यार इंक इतलो ताक आसता, इतली शक्ती आसा. पुस्तक सगळे आर्टिकल्स वाचिल्ले आसात. जेन्ना जितले लेख आसा हितून हे प्रबोधनात्मक अशे लेख आसात, वैचारीक नदरेंतल्यान बरयल्ले हे निबंध आसात. हितून भितर एक आमी म्हणटात न्ही मॉरल एज्युकेशन आसा, समाज कसो आसचो, आमचो पेरंट्स कशे आसचे, भुरगीं कशीं आसची, सगळें आसा भितरलें. ते हे टायटलांत सगळें आयिल्लें आसा, शाय आनी अंतरदृश्टी. आनी आतांच विचारलें येता आसतना आमी जेन्ना आयले फर्स्ट येयले तेन्ना मनोजा विचारलें टायटल कोणी केल्लें, कोण तुवेंच बरयलें काय कितें. मनोजान सांगलें थंयच आशिल्लें तें बाय सुलक्षणा, हांगाच आसा तें, हांगा आसा. तर तुका परबी कित्याक हांगा इतलें सुंदर टायटल दिल्लें आसा हे की एवरीबडी शी वील गेट इन हें जाता सारकें की पळयलें कितें कळटा. शाळेक कितली ताकद आसा. एक शाय इज एक अस्त्र जावन आसा, शस्त्र जावन आसा. आनी कसलें शस्त्र आनी अस्त्र, रक्तपात करचें न्ही. मिलियन्स ऑफ पीपल आर डायींग. पूण थंय ट्रम्प म्हणून आसा आमचो USAचो, तो म्हणटा आपूण पीस डील करता. तो पीस डील कसो करता, ही इज इंकींग द पीस डील. शाय पेन घेवन येता तो आनी म्हणटा आपूण करता म्हणून पीस डील. ते जितले ब्रह्मास्त्र आसा पळय त्या ब्रह्मास्त्रात पुरा रक्तपाताची ताक, तर हांगा हे पीस शांती हाडची अशें अशी शाय. आनी ही जी आमची जे माथाळो दिल्लो आसा तो म्हाका खूबच भावलो आनी बरें दिसलें. ताजे उपरांत हांव चड भितर वचना.
लेखका बद्दल जी माहिती आणि हांगा माहिती दिल्ली आसा आणि त्या नंतर हे जिस्ट जे दिल्लें आसा म्हळ्यार ब्लर माहिती अबाउट पुस्तक एक जस्टीस करूं जाय म्हूण चार गजाली उलोवंकूच जाय चड उलयना पण संक्षिप्त ते अंतर नदरेन ह्या पुस्तकात कितें आसा तें सांगता सत्यवान बाबान बरेंच कितें सांगिल्लें आसा दिलीप बाबान बरेंच आमकां मनोरंजन करून खूब म्हळ्यार भितरल्यान कितें तरी आमकां एक मॅसेज दिल्लो आसा पण मनोज बाबाचे आनी म्हजे इश्टागत आसा म्हजो विद्यार्थी आतां कोणा बद्दल उलयता जाल्यार तेजे पयलीं एक मनोजा बाबा उलयचे पयलीं एक गजाल सांगूंक विसरलो हांव की तेजी उल्लेख करूंकूच जाय आमचे दिपाली बाय हांगा आसा तांणी प्रस्तावना बरयल्ली आसा ती प्रस्तावना जस्ट 2.5 पेजीस करेक्ट पूण ती इतली सुंदर प्रस्तावना आनी ती प्रस्तावनाचे माथाळो दिल्लो आसा थंय शाय आनी अंतरदृश्टी वाचून आपणावची हो शब्द कॉमन पूण तो ज्युस्त जाग्यार पडिल्लो आसा आनी साहित्यीक जे असतात शब्द प्रयोग त्यांचे शब्दाचे तांचे कडेन शब्दचे खाण आसता तांचे कडेन पण खंयचो शब्द केन्ना वापरचो हे म्हत्वाचें आसा आनी दिपाली बाईन दुस्त म्हळ्यार एकदम ज्युस्त वापरिल्लो आसा की शाय आनी अंतरदृश्टी वाचून आपणावची हातूंतच येयली की हे वाचले उपरांत आपूण ताचें चिंतन करचें मनन करचें आनी मागीर ती त्या पद्दतीन वागचें आनी मनोजान हे जितले 67 लेख बरयल्ले आसात तातूंत हेच सांगिल्लें आसा एक शब्दांत ताणें तें सगळें सांगिल्लें आसा खंयच्या मनशा बद्दल उलयता जाल्यार अशें म्हणटात की त्या मनशाची वळख कमीत कमी एक तप तरी आसूं जाय अशें आमचे ऋषी मुनी फाटीं सांगताले आनी म्हाका हांवें बी खंय तरी वाचिल्लें आसा पूण म्हज्या आनी मनोजाची वळख एक तप न्ही 2 तप न्ही 3 तप न्ही सुमार 4 तपाची आसा म्हूण हांव मनोजा बद्दल 2 उतरां सांगूं शकता आनी ती कशी आसा ती म्हणल्यार फस्ट पयल्या विद्यार्थी म्हूण हांव शिक्षक आनी मनोज बाब म्हजो विद्यार्थी 11th म्हळ्यार 11वी आनी 12वी ताजे उपरांत 3 वर्सांचो आमचो फर्स्ट इयर सेकंड इयर आनी थर्ड इयर अशी 3 वर्सां म्हळ्यार 5 वर्सां ताजे उपरांत एक इश्ट म्हणून आमी सदांच मेळटात इश्ट म्हणून आमी वावुरले ताजे उपरांत म्हाजे 2 चले आहात दोनूय चल्यांचे ते शिक्षक म्हणून हांव पालक म्हणून आमची संबंद आमचो रिलेशन आनी आयज खरें म्हळ्यार ते पयले पासून बरयतात हांव आत्तां हालींच हांवें सुरू केलो तर आमचे साहित्याचे मळार तोय बरयता हांवूय बरयता आमी साहित्याच्या मळार वावुरतात म्हणून आमची जी वळख आसा जो संबंद आसा आज पर्यंत चलत आयिल्ली आसा मनीस कसो आसचो हालींच हांवें खंय तरी एक वाचलां ते सांगता म्हळ्यार थोडे तशें कांय न्ही मनीस कसो आसतो ते ताजे बद्दल एक तांणी एक तुळा करून एक गजाल सांगिल्ली आसा ती गजाल तुमकां हांव सांगूं पळयतां एक झाड आसता झाडांत व्हड जाता झाड आनी झाडांत पानां आसतात आनीक आमकां आमच्या जिणेंत जी मनशां म्हळ्यार मनीस मेळटात ती कांय मनशां अशीं आसतात की ती पानां सारकीं असतात म्हळ्यार कांय वेळ आमचे बरोबर रावतात ती पान आपलें काम आनी कितें काम करूं जाय आशिल्लें तें काम करतात आनी ती पानां झडून वतात आनी ती आमच्या जिणेंतल्यान वतात कायमची वतात उरना ती म्हळ्यार पानां सारकी मनीस आमकां मेळटा जिणेंत आनी ती कांय काळत असतात ताजे उपरांत त्या झाडाक फांद्यो असतात खांद्यो ब्रांचीस ऑफ द ट्री म्हणटा आमी खांदे असतात खांदे बी कितें आसतात ते मजबूत असतात खूब वेळ रावतात केन्ना झाड मोडो किंवा वावटोळ आयलो किंवा कितें जालें पावस पडलो जोरात आज सकाळ कसो आयिल्लो पावस
तसो आयलो कांय खांदे वीक आशिल्ले ते मोडून वतात, कांय खांद्याक कीड लागता आनी तेवूय चड काळ उरनात. झाडाक मुळां असतात, म्हळ्यार कांय मनीस आमच्या जिणेंत येतात ते खांद्या सारके असतात, फांद्या सारके असतात. झाडाक मूळ असतात, ती मुळां झाड जरी पडू आयले ती मुळां ती घट्ट धरूंक पळयता थंयच असतात. आनी आमचो मनोज बाब म्हळ्यार झाडाचें मूळ अशें असो मनीस म्हाका मेळिल्लो आसा अशें म्हाका तरी दिसता. पानांनी कांदींनी मूळ जावन आसा. मनोज बाबा कडेन हांव एक शिक्षक म्हणून पळयता केन्ना तो शाळेंत शिकयता आनी तो एक हाडामासो घट परफेक्ट असो शिक्षक. कित्याक सांगता की केन्नाय पळया तुमी रेजना मंडी स्कुलां वचा मनोजाक वचून पळया तुमी, तो म्हळ्यार आमच्या 4 वण्टी भितर रावन शिकयतलो मनीस न्ही, टिचर न्ही, शिक्षक न्ही. तर ताचे भितर सदांच एक तळमळ आसता. भुरग्याक कितें तरी आपूण बरो मार्क दाखोवं जाय, बरें घडोवं जाय, भुरग्याक घडोवचो प्रयत्न ताजो सदांच चालू आसता. म्हूण हांव ताका एक बरो शिक्षक म्हणून वळखता. ताजे उपरांत जेन्ना हांव मनोजा लागीं पळयता तो एक आदर्शवादी असो मनीस. म्हळ्यार सगळे शिक्षक कशे आसूं जाय, शाळा कशी आसूं जाय, समाज कसो आसूं जाय, पालक कशे आसूं जाय, सरकार कसो आसूं जाय, आमचे एडमिनिस्ट्रेटर एग्जिक्युटिव्स कशे आसूं जाय. कारण हे सगळे लेख जे बरयल्ले आसतात ते ताका धरून बरयल्ले आसतात. म्हूण ताका हांव एक आदर्शवादी मानता. आदर्श घेवन चलतलो आनी तो आदर्श आपूण पयलो पाळटलो आनी नंतर बाकीच्या सांगतलो असो हो आदर्शवादी आमचो मनोज जावन आसा. सारको गोड मनीस. केन्नाय पळया तुमी एक बरो बापूय, बरो घोव, खरें की ना, एक बरो मनीस, एक बरो इश्ट, सदांच हांसपी. आनी मनोजा भितर आनी एक दिसता म्हाका की एक आमी म्हणटात अशें इंग्लिशींत एक आसा लायव्ह वायर, म्हळ्यार जिती तार, ज्या तारेंतल्यान ते वीज वता, करंट वता आनी तो दिव पेटयत वता, दिव पेटयत वता, घरांत पेटयता, शाळेंत पेटयता, रस्त्यार पेटयता. असो हो मनीस खंय वचा तुमी पळयात सदांच म्हणटलो, उलयतलो आनी फटाफटी. केन्नाच म्हाका बेजार येयलो, वाज येयलो हे शब्द ना ताचे डिक्शनरींत. असो हो मनोज. आतां लेखक तर आसात साहित्याच्या, म्हळ्यार तो बरो लेखक. कित्याक म्हणटा म्हळ्यार म्हाजे एक्सपिरियन्स सांगता, म्हजो अणभव सांगता हांव की मनोजा कडेन शब्दाचे भांडार आसा. ताचे कडेन खंयच्याय लेखकाक लेखन करतले जाल्यार शब्दाचो भांडार आसचो पडटा आनी तो मनोजा लागीं आसा. आनी सातत्यान बरयता, पण मनोजान त्या भांडाराचो पुरेपूर उपेग करूं जाय हाचे फुड्या. कारण आतां रिटायर जातलो तो, निवृत्त जातलो आनी ताणें लक्षात दवरता. आनी एक सांगचें म्हळ्यार मनोजाचे एक साहित्यकार म्हूण हांव जेन्ना पळयता तातूंत भितर म्हाका एक तो कवी दिसता. आनी आमी साहित्याचे जेन्ना उल्लेख करतात, साहित्याचो जो उगम जाल्लो आसा तो काव्यांतल्यान जाल्लो आसा. ना सर, काव्यांतल्यान जाल्लो आसा. काव्य म्हत्वाचें. आनी जो लेखक, जो बरोवपी कविता रचूं शकता आनी कवितेचे ते कविता बरेची ताक आसता, तो खंयचेंय साहित्य निर्मीत करूं शकता हें म्हाजें मत आसा. आनी तसो मनोज हो त्या तरेचो, त्या प्रकाराचो मनीस, लेखक. मनोजाचें 4थें पुस्तक आयलें. बेगीन 5वें येवचें आनी आमकां अशीच हें जें पुस्तक अशें दिलां आमकां 67 प्रबोधनात्मक आनी अशें म्हणटा आमी वैचारीक अशे निबंध आसात हे. मॉरल एज्युकेशन, नितीमुल्यां दिवचीं आमकां. सगळें लागू पडटा, पालकां लागू पडटा, सगळ्या जाणां लागू पडटा अशें हें पुस्तक ताणें बरयल्लें आसा. आनी ताणें आतां कथाय बरोवची, कादंबरी बरोवच्यो आनी कविता केन्ना सोडची ना. कविता तर बरोवंकूच जाय, कारण तोच ताजो पिंड जावन आसा. इतलें सांगून हांव विसव घेता. सगळ्यांनी म्हाजे ही 2 उतरां आयकलीं म्हूण तुमकां बी बरें मागता, उपकार मागता. थँक्यू. देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं सर. आयच्या ह्या सुवाळ्याची याद आमच्या मानेस्तांच्या काळजांत सदाकाळ उरची म्हूण ही ल्हानशी मोगाची भेट तुमी स्विकारची.
मागता भोवमानेस्त एच मनोज हांचे लागीं तांणी हे मोगाचें प्रतीक भेटोवचें. मुखेल सोयरे प्रोफेसर वसंत सैल, प्रोफेसर सत्यवान नाईक, मॅडम दिपाली नाईक, भोवमानेस दिलीप बाब बोरकार, डॉक्टर रामकृष्ण हडर्णेकार, आणि म्हाका सोपोवचे पयलीं मागता शेरूबाय कडेन स्टेजीर येवचें अँड प्लीज गिव हर अ बिग हँड. शेरू डेप्युटी डायरेक्टर एड्युकेशन सद्या आसा, करेक्ट, इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. देव बरें करूं मनोज बाब. इश्टानो, ह्या सुवाळ्याच्या शेवटाक आमी पावल्यात. देखून मागता बाय मयुरी हडर्णेकार हांचे लागीं ताणें उपकाराचे उलोवप करचें आनी कार्यावळ सोंपली म्हूण जाहीर करचें. सुरबूश नास्त्याचो सुवाद घेतल्या बगर कोणेच वचचें न्हय. सगळ्या मानेस्तांक म्हाजो उर्बेभरीत नमस्कार. पापाच्या 4थ्या पुस्तक उक्तावण सुवाळ्याक हांगा ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ मानेस्त हाजीर आसात. पापाच्या मोगान तुमी सगळे हांगा आयिल्ले आसात. तुमचे उपकार मानोवपाचो मान म्हाका मेळ्ळा. माचयेर आशिल्ले मुखेल सोयरे भोवमानेस्त प्रोफेसर आनी लेखक सर वसंत सैल, तुमकां देव बरें करूं. पुस्तकाचेर अभ्यासपूर्ण विचार मांडपी म्हजे प्रोफेसर सर सत्यवान नाईक, तुमकां देव बरें करूं. तशेंच मॅडम दिपाली नाईक, जाणी पुस्तकाक खूब बरी प्रस्तावना बरोवन पुस्तकाक खाशेलेपण फाव केलें, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हजो काका डॉक्टर रामकृष्ण हाणकार हांगा हाजीर राविल्ले बद्दल तुमकां देव बरें करूं. शाय आनी अंतरदृश्टी छापपाची जापसालदारकी आपल्या भुजार घेवपी बिंब प्रकाशनाचे संपादक भोवमानेस्त दिलीप बाब बोरकार, तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा सर. पुस्तकाक सुंदर अशें चित्र काडपी बाब सार्थक नाईक आनी पुस्तकाक नांव दिवपी टिचर सुलक्षणा गडेकार, तुमकांय दिनवासता. भांगर भोंय, गोमंतक, लोकमत, तरुण भारत आनी नवीन टायम्स ह्या नेमाळ्यांच्या संपादक, पत्रकार आनी तांच्या वांगड्याक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच चाय नास्त्याचो सुरबूस बंदोबस्त करपी ज्योती केटरर, रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष आनी तांचे वांगडी हांचेय आमी उपकारी जावन आसात. बाय देव्यानी हांणी सुंदर अशें सूत्रसंचालन करून कार्यावळीक एक वेगळीच सोबा हाडली, तुकांय देव बरें करूं म्हणटा बाय. बाब सार्थक मडकयकार, रुद्र हाणकर आनी म्हाजो मामा सुदेश मडकयकर हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. निमाणे तुमी सगळीं साहित्य मोगी, मुख्याध्यापक, शिक्षक, विद्यार्थी, घरची आनी इश्ट मंडळी सगळ्यांनी हांगासर हाजीर रावन ह्या सुवाळ्याक खूबच उर्बा हाडली, हाच्या बद्दल तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो सुवाळो हांगा सोंपलो म्हणून जाहीर करता.